नमस्कार, पोळ्या प्रुडंट खबरो. महाराष्ट्राचो एसटी ट्रान्सपोर्ट स्टाफ अकस्मात संपार. गोयचे पॅसेंजरांचे हाल. पॅसेंजर बस स्टँडाचेर तुंबले. हल्ले जायत म्हणून कदंबाची इंटरस्टेट सर्व्हिस सस्पेंड. दिवाळेचे वेद. वता वता थंय नाक्या नाक्यार नरकासूर. रातभर नरकासुरांचो उदुडगूस. फातोडेर वध. आकाश दिवे, लायटी, पणट्यो, फराळ. गोडशांनी बाजार फुल्लो. तियात्रीस नाटकवाल्यांचे जीएसटीचेर सरकाराक गाराणे ना. विजय म्हणटा निवेदन आयल्यार विचार करूं येता. प्रुडंटाच्या रिपोर्टा उपरांत तियात्रीस पावले सीए कडेन. अनु गोयच्या साहेबाचे फेस्त 3 डिसेंबराक न्ही 4 डिसेंबराक. आदवेंताचे दीस चालू जाल्ल्यान आयतारा सांताचे फेस्त करूंक मेळना. पब्लीक हॉलिडे 4 डिसेंबराक म्हूण चर्चा. वाल्स रेप केशीन गोयचे 3 सिनियर पुलिसूच दुबावीत. वॉन्टेड क्रिमिनलाकडे दाटी करून बिझनेसमॅनाचो किडनॅपिंग प्लान. चोरयेच्या गाडयेन पुलीस सापडले. पुलिसांचीच इन्क्वायरी. आणि अंडर 17 वर्ल्ड कपान पहिलेच फावट इराण क्वार्टर फायनलीन मेक्सिकोची खर चॅलेंज मोडली. 2-1 गोलान. क्वार्टर फायनलीन यूएसए टीम पावली गोंयान. महाराष्ट्राचो एसटी ट्रान्सपोर्ट स्टाफ संपार गेल्ल्यान गोंय महाराष्ट्र एसटी पॅसेंजर सर्व्हिस ठप्प. गोयचे पॅसेंजराचे हाल. कदंबाची तोडफोड जायत म्हणून कदंबानूय महाराष्ट्रान सर्व्हिस सस्पेंड केली. एसटी स्टाफाची पगार वाड, ड्युटी आवर्स आणि ओव्हरटायमाची मागणी खंय अजून सेटल जाल्ली ना. ऐन दिवाळेक कोकणान प्रवाशांची गर्दी आणि यो वच आसतना एसटी स्टाफ बेमुजत संपार गेल्ल्यान बस स्टँडाचेर इंटरस्टेट पॅसेंजर आडकून तुंबले. पगारवाढ धरून बाकीच्यो मागण्यो तडीक लावच्यो म्हूण महाराष्ट्र एसटी महामंडळाचे कर्मचारी बेमुजत संपार गेल्यात. परिणाम गोंय महाराष्ट्र इंटरस्टेट पॅसेंजरांचेर. दिवाळेक गावाक वचपाक भायर सरलेले गोंयांत काम करपी लोक बस स्टँडाचेर तुंबले. मी सिपलामध्ये काम करतो. ॲक्च्युली मला गणपतीची पण सुट्टी नसते. म्हटलं ह्या सणाला तरी घरी जायचं म्हणून दिवाळीसाठी. पण दिवाळीच्या ऐन वेळेला ज्यांनी संप केल्यामुळे मला आता भरपूर प्रॉब्लेम झालेला आहे. मी इकडे थांबलो आहे 8:30 ते आता 2:30 म्हणजे 3 वाजायला आले. आता अजून काय बसचा काय पत्ता नाही आहे. नंतर मला समजलं की यांचा संप आहे म्हणून. पण प्रॉब्लेम हा आहे की आता मी घरी इन्फॉर्म केला तर मला आता ऑप्शन काही नाही मेन म्हणजे घरी जायचा. आमच्या अपंगांचा नॅप असोसिएशन फॉर द ब्लाइंडमध्ये कार्यक्रम होता, रॅली होती. त्यासाठी आम्ही काल कणकोलीवरून सावंतवाडी मालवणवरून तिकडसून आम्ही आलेलो इथे. मग इथं आलो तर बघतो तर आता आमचा कार्यक्रम संपला. आता मला घरी जायचं. इथं आलो तर काय गाड्याच नाही आहेत. काय नाही आता कुठे राहणार? आता बघू, आता काहीतरी पर्याय शोधला पाहिजे. नाही तर खवच बघतो सावंतवाडी बहुत दुख होय त्याला. आता तुका एस टी ना आमची कदंबा असली ती ना मरे गडिंग बस येऊ नाही तू बस आमची सावंतवाडी ते गडिंगला ते कोल्हापूर पणजी. एस टी पण आता कदंबा पण आम्ही इथचे वाचपाचे. आम्ही काल दोतराकडे बांबोळे हॉस्पिटलात येयलो. आज काल सांजचो येयलो की त्याका नंबराक लागान सकाळ येयलो. आता आमकां कशें येयलें म्हापशां गेलो. म्हापशांसून तेच प्रॉब्लेम जाले. दिवाळेक बसी ना म्हणून आनी जालें. काय तुका कामाक हांगा आसता कलंगूट कामाक आसता. गाडयांची तोडफोड जायत म्हूण कदंबानूय इंटरस्टेट सर्व्हिस सद्याक बंद केल्या. बाउंड्री बरोबर वयता पत्रादेवी मेरेन वयता. फुडें वचा ना. फुडें वता ते महाराष्ट्राचे बंद आसा न्हय. तेंचो स्ट्रायक आमकां हे गाडी फोडू शकतात ते करू शकतात. एसटीचो स्ट्रायक आसा न्ही डिमांडाक लागून. महाराष्ट्र आमचे ज्यो लोकल बसी आमच्यो महाराष्ट्रांत वता लांब पल्ल्याचे त्यो आमी सस्पेंड केल्ल्यो. आणि ज्यो नायटीक आशिल्ल्यो 7-8 बसी त्यो राती आमी घेवन आयले. ओके. सो आता तोडफोड करी डॅमेज जात जाल्यार मागीर रिपेअर करपाक परत गाडी ऑफरोड उरतली. ओके. सो आता हो कितले दीस सस्पेंड उरतले? पळय आयज कळटलें तांचे आता सांजे 5:30 चालू आसा सीएमा कडेन.
टोटल आमची कितल्यो गाडयो भायर वयतात? महाराष्ट्रात 37 न्ही. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टे, सुभाष कुटवळकार आणि ओमकार फळारीचो रिपोर्ट. नरक चतुर्दशीक नरकासुराक नाचोन नाचोन मारल्या उपरांत दिवाळी सुरू. सबंद गोंयभर मोठमोठे नरकासूर उबे. वता वता थंय नरकासुराच्यो सर्ती. रात दीस जागून हजार मोडून तरणाट्यांनी आपआपले कल्पनेन ट्रेंडी नरकासूर केले. रातभर जागरणां आनी फांतोडेर माराणांचो गडगड. नरकासुराक लासल्या उपरांत दिव्याचो झगमगाट. घरादारांनी आकाश दिवे, पणट्यो, रांगोळ्यो आनी गोडशी. दिव्यांचो उत्सव व्हडले दिवाळे मेरेन उरपाचो. पळया नरकासूर आनी दिवाळेचे वेध. चवथी उपरांत गोंयकारांक दिवाळी मोठी. मंगळारा दिसभर वता वता थंय बाजार दिवाळेचे सामान भरिल्ले. तरेतरेच्यो ट्रेंडी लायटी आनी आकाश दिवे, पणट्यो, फोक, खाणां, जिन्नस आनी सजावटीचे सामान. लोकांची मार्केटांनी गर्दी. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. घेऊया एक ब्रेक.